ह्या सीएमा कडल्यान म्हाका अपेक्षा आशिल्ली की कितें स्टँड घेतलो म्हणून. ताणें हावजान सांगिल्लें 4च आसतले, 5वो येवचो ना. ह्या सरकाराचे लायसन्स जे दिला MV फ्लोटेल आमचे हाका फ्लोटेलाक, इट इज इलिगल and it is not proper. हे सुद्धा आमी हावजान दिल्लें आसा. This license is to be cancelled. Boat coming into the river Mandovi, they are planning to come at Pena di Franca Church in Bittona. की आता पर्यंत आमी सांगिल्लें की बोट आयली जाल्यार म्हणून, कित्याक थंय मुरींग आसा म्हणून. तुमच्या माध्यमांतल्यान आय कॅन कॉल इट अ थ्रेट की 5 ते 7 दिसां भितर सरकार मुरींग तें काडना जाल्यार लोक थंय वचून कितें क्रेन घालूंक जाय, कितें घालपाक जाय तें वचून करतले. ते मुरींग जे काडटले, कितें जबाबदारी घेतले, ताची जबाबदारी पूर्ण तरेन लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन सरकार जबाबदार आसतले. कित्याक सद्या जी ऑपोजिशन मेन पार्टी आसा ती कांयच उलोवंक वचून पावना. सो वी आर गोईंग ऑल आउट. वी आर गोईंग टू कॉल ऑल द पीपल, लायक मायंडेड पीपल, टू ऑपोज द 5th कझिनो बोट कमिंग इन टू रिवर मांडोवी. कारावेल आहा ती ट्रान्सफर केली टू फ्लोटेल, 15 रूम हॉटेल आहा ती मॅन्युप्युलेट केली आणि मॅन्युप्युलेट करून फ्लोटेल लायसन दिलें फॉर कझिनो. ऑल दीस हॅपन इन द टेन्युअर ऑफ मनोहर पर्रीकर. वेन रवी नाईक वॉज द होम मिनिस्टर, दे यूज्ड टू से तूं कितले पयशे मेळ्ळे रे म्हण. आतां हांव मनोहर पर्रीकरा विचारता, तूं कितले पयशे मेळ्ळे रे म्हणून. मांडोवी पास जाता आसतना असेंब्ली म्हाका उडास जातालो. मनोहर पर्रीकर असेंब्लीन वास येता, नाक बांदूं जाय म्हणटालो. रवी नायका विचारतालो तुका वास येना काय म्हणून, तुमगे नाक पयशा वासाचेर हें जालें काय म्हणून. आतां मनोहर पर्रीकराक विचारता हांव, बाबा तुगे नाका कितें जालें आतां. मनोहर पर्रीकरान म्हणलें, आय वॉन्ट टू रिमाइंड मनोहर पर्रीकर that he has said that he would give the revenue of the casinos to Alzheimer diseases and home for the aged. How much money he has given, I want to ask him. आज आम्ही विचारता मनोहर पर्रीकराक जावं चीफ मिनिस्टर पार्सेकारा कडेन, गेमिंग कमिशन कितें ना, कितले मेळटाय रे म्हण तुमकां. I want a white paper on how many goans are working there, what are their designations, how well they are treated. I have raised this issue that goans are badly treated in casinos. So much so the females in counters in special areas for VVIP are told to make whatever adjustments. If a VVIP even touches them, they are told not to even complain. This is the situation, this is the reality as far as casino is concerned. मांडवीतले कसिनो आड रायबंदरा बीजेपीचेच लोक चाळवल्यात. बिट्टोणकारांनी कसिनो आड रस्त्यार देवपाची तयारी केल्या. आणि म्हाका दिसता आमचे 80% लोक आसा पळय ह्या दर्याचेर नुस्तें धरून जावं कितेंय करून आपलें पोट भरता. म्हाका दिसता म्हाजी रिक्वेस्ट MLA कडेन हांव उलयला आतां सकाळीं, सो तेणें आपूण लक्ष घालता म्हटलां. आनी जाता तितले बेगीन हांगसरल्यान कॅसिनो तो कितें हाडून बोट दवरल्या, कॅसिनो काय कितें तें हांवूय नकळो, ती बोट दवरल्या ती हांगसरल्यान व्हरपाची आमी तेका हें करता. जर ह्या सरकारान माशार रुपये कॅजिनो जर आमच्या चर्चीच्या फाटल्यान हाडलो, जर अख्खे एरियेन एकोशी बिट्टोण आनी पंबुरवा पर्यंत लोक हांव जमा करतलो, जे पारंपारीक फिशरमॅन आहा, आणि व्हडलो मोर्चो जातलो, कोणूय बी आसूं तो. हांव फाल्यां सकाळीं म्हाका अटक जाली सुद्दां जाल्यार म्हाका परवा ना, आनी हांव हेका बसतलो, ह्या हंगर स्ट्रायकार बसतलो. If it comes in front of our village, we'll appeal to all the parishes to come and stop all the casinos from this Mandovi. That's only finally what you have to do, and we'll come on the road. Because now it is enough. Because this is the 5th one which is coming, and then there will be more babies coming. Because this is the statement of one of our responsible person that a pregnant casino has been given to him. मुख्यमंत्री म्हणटा नवो कसिनो मांडवीत आसपाक जायना अशें खंय ताकाय दिसता. तो कसिनो कंपनी दुसरे कडेन हालयतली म्हूण खंय ताच्या कानार आयला. हांव कोणाक नवीनाक कोणाक काय हाडना आनी ती थिंगा उरतली काय म्हणटा ते ना, म्हज्या म्हायती प्रमाणे ते हालयतले. म्हजेंय मत आसा की ती पयलींची आसूं पण मांडवीत ती एड जावची न्हय आनी खंय तरी दुसरे कडेन वचचें अशें म्हाका रावची न्हय अशी म्हाका दिसता. न्हय मांडवी न्हंयत रावची न्हय. आमदार रोहनाचे शिटकावणे उपरांत कॅप्टन ऑफ पोर्टान बिट्टोणची मुरींग काडपाक सुरवात केल्या. बीजेपीन विरोधी पक्षात आसतना कसिनो वेल्यान काँग्रेसीक उजरावपाचो एकूय चान्स सोडलो ना आनी आतां कसिनो मांडवी भायर वचपाचें सोडून मांडवीत एक नवो कसिनो येत आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.